सरकारान आपले खरे रूप दाखोवन दिले काल की सरकार एक सालाजारशाही ह्या बिबा पोर्तुगालाचो एलर्जी आहा पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला हे सरकारान दाखोवन दिले. मोहनदासान मदत तुमकां सांगला प्रिसिडन्स कितले आहा ते आमकां खूब जाणांनी सांगला की प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान आहा ताणे आनी रॉड्नी फर्नांडीस आनी रॉड्नी पेरेरा ताणे भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयली. मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्लो ताजे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चील उबो रावलो आनी जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्र्याक राणेक की वो चर्चील खंय आहा कित्याक मेळना ताणें सांगलें आपल्याला आर्मी घाल्या नेव्ही घाल्या आपल्यान इतले पुलीस घाले हे घाले आनी तो आमकां मेळना म्हणून तो चर्चील थंय उबो रावन सांगना पळय स्पिकर सर आपूण आसा हें जाल्लें आहा हो प्रेसिडेंट आहा. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय मायभास जाय ह्या मनोज पर्रीकराचे लिडरशिपीचे अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. सो बीजेपी आपल्याक कांय खबर नाशिल्ल्या भशेन वागप ना आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हळ्यार ताका विसर पडटा ह्यो वस्तू विसरलो तो दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता अशें जावंक जायना. आनी गोंयचे लोक पिशे न्ही गोंयचे सुसंस्कृत नागरिकांनी पळयलेलें आहा की सरकाराक जाय जाल्यार तांकां वळ करून तांकां सोडूं येता अशें पूण सरकार एक पॉयंट दाखोवंक सोदतालें. पॉयंट कितें की आमी तांकां एक राती भितर बंदखणीन दवरतले म्हणून आनी तांणी तांकां एक राती बंदखणीन दवरले बिहायंड बार्स एक्चुअली बिहायंड बार्स आनी जी सेक्शनां लायिल्लीं ते सेक्शनांनी तांकां 24 आवर अरेस्ट जावन तांकां पर्सनल बॉन्डाचेर सोडचें पडटा. जेन्ना ते बेल एप्लाय कर हांवें तांकां सांगिल्लें की आसूं म्हणून कितें हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घालून दिली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा हे नाच जाले बेपत्ता आनी जे आमी काडपाचे आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले हें सगळें आतां एसेंब्ली जावन काडपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना चार्ज जावन 27 दीस जाले सरकार जागो जायना सरकारचे फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घालता ताणी पेपर कसो उडयला प्रशांतान पेपर उडयलेले ताणी फक्त हें अशें धरलां इतलेंच आमकां न्याय दिया. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया इतलें म्हणून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्याक स्पिकराचेर रोल आपल्यान घेतलो. हाऊस इज अंडर द स्पिकर हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्याक सांगप न्ही तें पूण हें सगळें ताणें दाखयलें. खरें रूप दिसलें तांचें की एक ऑप्रेसिव्ह रिजीम होस्टायल टू द पीपल आयकुपाक तयार ना लोकांचें हें सगळें रूप तांणी दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो आपलें देवूळ राखून दवरचें गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें हे सगळे आमचे हिंदू धार्मीक विधी ह्यो राखपा खातीर ते डिमांड करतात. आनी गांव एक आहा बरोबर वॉलंटरीली सारके स्पॉन्टेनियसली सावड्डे बंद जाले हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हें सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता सॅनिटायज करूंक सोदता. सॅनिटायज करून जावचें ना. डिस्कशन जावंक जाय. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट जाय ड्रिंकींग वॉटर कोणाक तें उदक वतलें सांगा बरें तांकां. तुमी सांगनासतना केन्ना वचना पंच येवन आपल्याक मेळप पंच तुमच्या पक्षाचो पंच लोकां बरोबर ना आतां तो पंचाक सांग फाल्यां उबो रावन इलेक्शनाक थंय पळोवया खंयचे कोण मतां मारता तेन्ना. सो अशी परिस्थिती ना. पूण बीजेपीक संवय कितें जाल्या की ओपोजिशनूच ना. हांव तांकां सांगूंक सोदता तें एक की ओपोजिशन गोंयांत जितें आहा आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्या ग्रांटेड घेवंक जायना. आमी बी हिंदू आनी आमचे बरोबर हिंदू लोक आहा आनीक सावड्डे मतदारसंघात नाल्ल म्हणटा तो लोकांक वळखीचो आहा श्रीफळचे हाजे पयलीं यश
नाल्लाक मेळिल्ले आहा. सो आतां सावड्डे मतदारसंघात आमी इंट्रस्ट घेतले आनी हो इश्यूच न्ही आनी कितले इश्यू तांचे आहा थंय सामके सगळे इश्यूचेर आमचे एटेन्शन आतां आसतलें आनी लोकांक न्याय मेळपाक जाय. ही दादागिरी म्हणटा ती चलची ना. आनी हें क्लियर कट ही मेसेज आहा. तांचे हांव अभिनंदन करता. ताका त्रास पडलो पूण ताणी आपले ते सरेंडर जाले ना, ताणी बेल घेतली ना, ते पर्सनल बॉन्डाचेर सुटिल्ले आहा आनी ताणी आपली ठाम मुद्दो दवरला की आमी जें कितें केलां तातूंत आमकां अपॉलॉजेटीक कांय जावपाची गरज ना. आमी अतिरेकी न्ही. आमी हाजे पयलीं बीजेपीचे बूथ एजंट आशिल्ले, बूथ लिडर आहले, बूथ कितें म्हणटात ते अध्यक्ष आशिल्ले, ते आतां ओवरनायट अतिरेकी जावंक शकना. हें ताणें सांगिल्लें आहा. आनी हांवें तुमकां हिस्ट्री सांगलें खंय खंय हें जालां. इवन पर्रीकाराचे त्या टायमार हें जाल्लें आसा, चर्चिलान केल्लें आहा आनी मार्क्स स्कॅन्डलाक प्रशांत नायकान आनी रॉडनी पेरेरान केल्लें. काल एक सावड्डेच्या आमदारान काल एक स्टेटमेंट दिलो की आपल्याक ह्या बंदारा बद्दल फुल डिटेल आसा आनी आपल्याक चड खबर आसा. तुमकां कितें दिसता आमदारान एक प्रेस घेवन सांगचें लोकांक? ना खबर आसा आनी तें तुजे कडेन दवरप हें कितें एग्जामीक बसपाचें ना. खबर आहा जाल्यार उलय म्हणून. लोक जर हें सादें वस्त न्ही, लोक जर प्रोटेस्ट करता तूं थंय यो, लोकांचें आयक कितें तें, आनी तुका जर चड खबर आहा जाल्यार सांग उलय. कोणें हाडयला कोणें आनी आमकां खंयची खाज रे जालें आनी आमी गेले अशें कांय ना. तें कोण येना, लोकांनी आमकां आपयल्या म्हणून आमी गेले. थंय आमी थंय सोदूंक वचूंक ना कबुलाव करपाक. लोकांनी आपयल्या, तुमी कॅर करना लोकांक, तुमकां कितें तरी पडलां आसतलें आनी ताचे खातीर तुमकां लोकांचें पडूंक ना. तुमकां आनी खंयचो इंट्रस्ट चड आहा. नाजाल्यार लोकांचे इश्यू लोक एज्युकेट करता तुमी वचना कित्याक? आसूंक शकता पळय, हांवूय राजकारणांत ना की तुका पर्टिक्युलर कोण मनशाची एलर्जी आहा. पूण जेन्ना पब्लीक इश्यू जाता, जेन्ना दुसरे पक्ष येवपाक लागतात, तेन्ना गांव एक जाता, इतलें आसूनय तुमी तांकां लिगार करना म्हळ्यार तें जावंकूच ना. तें नाच अशें म्हणून तुमी करतात तेन्ना नॅचरल रिएक्शन जातलें न्ही. आसूंक शकता की आमदाराक ह्या प्रश्नाचेर म्हायती आमचे परस चड आहा, आसूंक शकता. पूण ती म्हायती घेवन बसून कसो फायदो? लोकां कडेन उलोवंक जाय. म्हायती आमकांय सांगूंक जाय की बाबा हें तुमी सांगता तें चूक, सांगा मरे तुमी तें. आनी हें सगळें देवूळ बुडोवन हस्ती विसर्जन करता तें बंद करून, गणपतीचें विसर्जन करता तें बंद करून, हें सगळें बंद करून जर बरें जावपाचें आहा तें सांगा मरे तें कशें बरें जाता. सांगूंक नाका तें सांगनासतना कशें कळपाचें? आयडिया घाल तुजे मनांत कितें आहा तें आमकां करची म्हणून. हें कितें The voice for Koi.